देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक मुगाळ भवन आनी भयणीनो परत एक पटी ह्या सकाळच्या वखदार सुमया सांगता थोडो वेळ करसूंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. तर आयचो सगळो दीस सुमयाक आमी समर्पीत आसतना आमचे सगळें जिवीत आनी जें कितें आज आमी हातीन घेतलां तें सगळें देव पोंता पावोवन दी. देवाच्या कुशे प्रमाणे आमचें आयचें जिवीत जियोंक देव आमकां आदार दिवं दी म्हूण आमी मागया. जेजूक आमच्या मदें स्वागत करून गावया गीत दैवीक गायना बुकांत 561 गीत संको L11 तू मुजो आसरो, तू मुजो राखोंडा, तू मुजो मोगाळीस, तू मुजो तू मुजो आसरो, तू मुजो राखोंडा, तू मुजो मोगाळीस, तू मुजो सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तू मुजो सोडवंदा, तू मुजो शिकोंडा, तू मुजी घाटा, तू मुजो तू मुजो सोडवंदा, तू मुजो शिकोंडा, तू मुजी घाटा, तू मुजो सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. हालेलुया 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 हालेलुया
सुम्या मंगास सुम्या तुझो आसरो सोडून आयला तू म्हजो राखणदार तू म्हजो सोडवणदार सुम्या तू म्हजो आसरो जावन आसाय तुजे विणे म्हाका पडोस हालेलुया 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 Summia tu म्हजो आसरो तूंच म्हजो सोडवणदार तूंच म्हजो राखणदार सुम्या हांव हांगा आसां तुज्या आसऱ्या खाला कीर्तन 130:8 अशें म्हणटा सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां तुज्या दुतां मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां तुज्या मंदिरा मुखार हांव सरपडटां तुज्या मोगा आनी विश्वासपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो कित्याक ताणें आमच्या जिवितांत विस्मितां केल्यांत असर्यां केल्यांत अद्भुतां केल्यांत म्हूण धरून तें कीर्तन आमकां अशें म्हणटा हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें हर एक फुटीन जेन्ना आमी देवा मुखार येता देवाक उलो मारता देव आमकां कान दिता आनी आमी मागल्लें आमकां तो फावो करता विघ्नांनी म्हाका वेळो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय म्हजे रागा जळटल्या म्हज्या दुस्मानांचेर तुवें तुजो हात तूं उबारताय तुजो उजवो हात म्हाका निवारता सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो सर्वेस्परा तुजो मोग ससनाक तकता तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडिनाका वय मुखार भावन आनी भयणीनो जेन्ना काळोख आमचेर काळोखाची लारां आमचेर धांपण घालता आसतना आमकां पिडा शिडा येता आसतना दुस्मान आमचेर झूज मांडटना खंडीत जावन देव आमचो आसरो जावन आसलो आमचो सोडवणदार आमचो राखणदार तो जावन आसलो तर आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर विस्मितां अद्भुतां पासून देवाक आमच्या काळजांतान आमी अर्गां होगळाप दिवंक फावो तेंच आमी वाचता कोरीत घरां बरयलें दुसरें पत्र 7 अवस्वर 15वी वळ अशें म्हणटा पळया हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां अशें देवाचे कुरपेचो शिवर चड आनी चड मनशाचेर देंवतना देवाचे महिमेक अर्गां सुती अदीक अदीक सडटली जितलें देव आमकां आशिर्वादांनी कुरपेनी तो आमकां नेटयता ताच्या एके वर्त्या मापान आमी देवाक अर्गां होगळाप आमी दिवंक फावो तर देवान आमचेर वतल्या सर उपकारां पासून अर्गां दिवन गावया आमी गीत 5 संको इन्नूर हातू गीत संको R6 अर्गां तुका आमच्या बापा अर्गां तुका क्रिस्ताराया अर्गां तुका पवित्रत्म्या अर्गां तुका त्रिएक देवा अर्गां तुका आमच्या बापा अर्गां तुका क्रिस्ताराया अर्गां तुका पवित्रत्म्या अर्गां तुका त्रिएक देवा होगळाप तुका आमच्या बापा होगळाप तुका क्रिस्ताराया होगळाप तुका पवित्रत्म्या होगळाप तुका त्रिएक देवा होगळाप तुका आमच्या बापा होगळाप तुका क्रिस्ताराया होगळाप तुका पवित्रत्म्या होगळाप तुका त्रिएक देवा महिमा तुका आमच्या बापा महिमा तुका
क्रिस्ताराया महिमा तुका पवित्रात्म्या महिमा तुका त्रिएक देवा महिमा तुका आमच्या बापा महिमा तुका क्रिस्ताराया महिमा तुका पवित्रात्म्या महिमा तुका त्रिएक देवा स्तुती तुका आमच्या बापा स्तुती तुका क्रिस्ताराया स्तुती तुका पवित्रात्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा स्तुती तुका आमच्या बापा स्तुती तुका क्रिस्ताराया स्तुती तुका पवित्रात्म्या स्तुती तुका त्रिएक देवा वंदन तुका आमच्या बापा वंदन तुका क्रिस्ताराया वंदन तुका पवित्रात्म्या वंदन तुका त्रिएक देवा वंदन तुका आमच्या बापा वंदन तुका क्रिस्ताराया वंदन तुका पवित्रात्म्या वंदन तुका त्रिएक देवा प्रणाम तुका आमच्या बापा प्रणाम तुका क्रिस्ताराया प्रणाम तुका पवित्रात्म्या प्रणाम तुका त्रिएक देवा प्रणाम तुका आमच्या बापा प्रणाम तुका क्रिस्ताराया प्रणाम तुका पवित्रात्म्या प्रणाम तुका त्रिएक देवा नमन तुका आमच्या बापा नमन तुका क्रिस्ताराया नमन तुका पवित्रात्म्या नमन तुका त्रिएक देवा नमन तुका आमच्या बापा नमन तुका क्रिस्ताराया नमन तुका पवित्रात्म्या नमन तुका त्रिएक देवा आनंद तुका आमच्या बापा आनंद तुका क्रिस्ताराया आनंद तुका पवित्रात्म्या आनंद तुका त्रिएक देवा आनंद तुका आमच्या बापा आनंद तुका क्रिस्ताराया आनंद तुका पवित्रात्म्या आनंद तुका त्रिएक देवा जय जय तुका आमच्या बापा जय जय तुका क्रिस्ताराया जय जय तुका पवित्रात्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा जय जय तुका
जय तुका पवित्रत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा हालेलुया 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 वंदन तुका प्रणाम तुका नाम तुका सम्यान जिसो क्लाप तुका जय जय महिमा तुका सम्यान वरदान तुका सम्यान जिसो हालेलुया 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 निमान तुका हालेलुया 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 काय काम तुका हालेलुया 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 आज आमी नियाळूंक वता लुकाचो वांजेल 7वा वस्वर पयली तावन 10वी वळ जेजून शतपतीच्या साकराक गूण करचें हें गणीत संपूर्ण सभार पोटी हें गणीत आमी आयकलां. एक इस्रायल न्हय आसल्या मनशाचो भावार्थ. एक शतपती एक रोमी शतपती अधिकार आसलेलो पदवी आसलेलो मनीस इस्रायल जुदेव कुळयेचो न्हय आसलो पूण ताचो तो भावार्थ आज आमी नियाळूंक वेता. पवित्र पुस्तक आमकां कळीत करता तो जुदेव न्हय आसलो पूण तरीकी ताका तो एक बरो मनीस म्हणलें आमकां कळीत जाता. जेन्ना शतापतीचो साकोर बरो नासलो पिड्येंत आसलो तो थोड्या जुदेवांक जेजू सरशीं धाडटा कित्याक ताणें जेजू विशयान सभा संगती ताणें आयकल्ल्यो. जांक पुरो इस्रायलाच्या देवाक ताणें पात येवंक ना पूण जेजू विशयी सभा संगती तो जाणा आसलो या आयकल्लें ताणें आनी तो जण पात येयलो की खंडीत जावन जेजू म्हज्या साकराक गूण करता म्हणले पात येनी तो बरवोसो वा भावार्थ ताका आसलो देखून थोड्या जुदेवांक तो जेजू सरशीं तो धाडटा. आनी ते थोडे जुदेव जेजू सरशीं येवन म्हणटात ते विनंती करतात त्या शतपतीच्या साकराक गूण करूंक आनी ते उपकार मागतात आनी म्हणटात तो ताका आमच्या कुळयेचो मोग आसा. ताणेंच आमकां एक सिनागोग बांदून दिल्लें आसा. देखून ते जुदेव लोक जेजू थंय विनंती करतात या परत येतात शतपतीच्या साकराक ते गूण करूंक. आनी आमी पळयता मुगाळ भावन आनी भयणीनो त्या शतपतीचो भावार्थ जांक पुरो ताका पदवी आसली अधिकार आसलो पूण जेजू मुखार तो खाल जाता. ताचें गर्व वा अहंकार तो उलयना बगा जेजू मुखार खाल जाता आनी तो म्हणटा सुम्या तुवें बेश्टी इतली वावट काडची. म्हज्या पाक्या भितर तुवें येवंक हांव योग्य न्हय देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण म्हाका भोगलें. पूण एक उतार मात्र तुवें सांगल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो. कितल्या वरतो भावार्थ कितल्या वरती बरवोसो ताका जेजू थंय आसलो मुगाळ भावन आनी भयणीनो. वरती पातयेनी ताका जेजू थंय आसली. आपुणूच एक अधिकार आसलो पदवेंत आसलो आनी म्हूण धरून तो म्हणटा हांव ही अधिकार आसलो एक मनीस म्हज्या हाता खाल सैनीक आसात. एकल्याक हांव वोस म्हणटा तो वेता आनी एकल्याक हांव ये म्हणटा तो येता आनी एकल्याक हांव हें कर म्हणटा तो करता. कितलो पदवी अधिकार आसलेली ताचें उणेंपण तो वळखता. तो जण आसलो ताका पिडे वयर भलायके वयर ताका कसलोच अधिकार आनी पदवी नासली आनी भलायके वयर पिडे वयर अधिकार आनी पदवी आसली त्या जेजूक मात्र. आनी जेजू मुखार तो खाल जाता आपणाचें उणेंपण तो विचारता खालतो जाता. आनी आमी जाणा जेजू कितें म्हणटा म्हूण धरसून जेजू म्हणटा सतच हांव तुमकां सांगता इस्रायलांत लेगून असलो जिवो भावार्थ म्हाका मेळ्ळलो ना. एक आन भावार्थी एक इस्रायलकार तो न्हय आसलो एक जुदेव कुळयेचो तो न्हय आसलो जाल्यार जेजूचेर ताका आसली ती पातयेणी तो भावार्थ आनी तो बरवोसो. मुगाळ भाव भयणो जर तर आमच्याच जिविताचेर आमी नदर घाली कसलो भावार्थ म्हाका आनी तुका आसा. पवित्र पुस्तकांत साबार घडीत आमी पळयता
जिजून शिसांक उल्लेखन म्हणलें आसा उण्या भवडतच्यान. ह्या जुदेवांक सांगलेलें आसा भवडत नतलेल्यान. ह्या इस्रायल कुळयेंतून भायर आसल्ल्यांक, ह्या इस्रायल कुळयेचे न्हय आसल्ल्यांक जांक पुरो शतापती जिजू म्हणटा कितल्या वरतो भावार्थ. आज जिजू म्हाका आनी तुका पळोवन खंयच्याक तो कंपेर करता. शिसांक जुदेवांक ह्या जुदेव कुळयेच्या भायर आसलेल्यांक. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया मुखार भावान आनी भयणीनो. हर एक पुटीन जिजूची कूड आमी सेवता आसतना आमी म्हणची सुत्रां ती शतापतीन सांगलेलें सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्हय. जर तर तुवें एक उतार म्हळें खंडीत जावन हांव बरो जातलो. जर तर असलो भावार्थ म्हाका आसा खंडीत जावन हर एक फुडें जिजूक आमी सेवता आसतना जिजू म्हज्या आनी तुज्या काळजांत येवन आमकां आत्मीक भलायकी दिवंक तो शकता. कितलीं जाणां ह्या रितीर मंदिराक येवन बरी भलायकी सोडलेलीं आसात. निंबगार तीं क्रिस्तांव देखून तांच्या जिवितांत बरें जालां विस्मितां जाल्यांत. हर एकलो जो कोण ती खरी पातयेणी घेवन जिजूचेर भावार्थ दवरून हांगा आयिल्लो आसा. जिजू ताका आपडटा, ताका गूण करता, ताका आशिर्वादांनी तो भरता. तर मुखार भावान आनी भयणीनो, जशें त्या शतापतीन आपणाचें सगळें जिवीत जिजूक समर्पण दिलें. सबार घडीत आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत जिजू पिडेस्तांक गूण करतना जावं पुरो कुर्ड्याक गूण करतना ताच्या दोळ्यांक तो आपडता. बेऱ्याक कान दितना ताणें ताचीं बोटां त्या कानांत घाल्लीं आसात. मेल्ल्यांक जीव करतना त्या मनशाक हात धरून उखल्लें आसा. पूण ह्या एका घडींत आमी असलें कांयच पळयना. साकराक जिजून आपडूना, ह्या साकराक जिजून पळोवंकय ना आनी कसली पिडा म्हणली उल्लेख केल्ली ना. ह्या साकराच्या भावार्थाक लागून न्ही बगार त्या शतापतीच्या भावार्थाक लागून जिजू आज साकराक गूण करता. मुखार भावान भयणीनो, ह्या भोवपवी सक्रामेंता मुखार आमी आयल्या वाचता. सगळें जिवीत देवाक आमी समर्पण दिवया. न्ही बघा जिजू म्हाका मात्र गूण करता. जांचे खातीर आमी मागता तांकांय जिजू गूण करूंक शकता. तर तेच खऱ्या भावार्थान सर्व आमची मागणी सोम्या मुखार आमी उबारुया. कोणा खातीर आमी मागता म्हूण बसयला तांचो आमी उगडास काडून सोम्या मुखार तांकां आमी उबारुया. जांक पुरो आमच्याच घराण्यांत पिडेस्तां आसात, जांक पुरो आमची मालगडी आमची प्राय वता. सभा जाणां ह्या कोरोना पिडेन वळख जाल्लीं आसात. येदोळूच ह्या संवसारार कोरोनाचें सेकंड वेव आयिल्लें आसा. सर्व पिडेस्तांक ह्या भोवपवी सक्रामेंता मुखार आमी उबारुया. म्हज्या भावार्थाक लागून, म्हज्या पातयेनीक लागून खंडीत जावन जिजू त्या पिडेस्तांक गूण करूंक शकता. मागे आमी सर्व युवा जाणां पासून कितल्या जाणां युवा जाणांनी आपणाचें काम होगडायलेलें आसा, जिवितांत देस्पर जाल्ले आसात. मागे आमी कुटुंबां पासून, विशेश जावन क्रिस्ती कुटुंबां पासून कितलीं क्रिस्ती कुटुंबां देस्पर जाल्लीं आसात. काजारी जोड्यां पासून सर आमची मागणी, आमची ते सवा, आमचे इरादे ह्या भोवपवी सक्रामेंता मुखार आमी उबारुया. समर्पया आमचें सगळें जिवीत. जिजू तूं म्हज्या घराण्यांत, तूं म्हज्या काळजांत येवंक हांव फावो न्हय सोम्या. हांव एक अस्कत मनीस, हांव एक पातकी मनीस. सोम्या जर तर तुवें एक उतर सांगलें खंडीत जावं जें कितें हांवें आशिल्लें, जें कितें हांवें पातयेल्लें, हांवें मागल्लें तें सर्व तूं म्हाका फावो करतलोय. तर मुखार भावान आनी भयणीनो, त्याच पातयेनीन, त्याच भावार्थान आमचें सगळें जिवीत जिजूक आमी समर्पण दिवया. आमकां जाल्यार आमी दिबे घालना हें समर्पणाचें गीत आमी गायता आसतना आमचें जिवीत परत एक फावटी जिजूक आमी समर्पण दिवया. गावया आमी गीत
E12 5 Punnasani 3. Tu somia भरवसो tu somia भद्राश्रो रक्षक तू धै दिवसो जिन येशूचा जय दिवसो tu somia भरवसो tu somia भद्राश्रो रक्षक तू दय दिवसो जिन येशूचा जय दिवसो भयना कसले अंकारा झाल्या रे वारे वादळ भोवती उठल्या रे फांकई उजवाड दये मुजेर तुझो तुझे सोम्या भरवसो तू सोम्या भरवसो तू सोम्या भद्राश्रो रक्षक तू दय दिवसो जिन येशूचा जय दिवसो एक सूर तर पयनारा वाचल्या रे कांटे खुंटे कितले मेळ्ळ्या रे दिस काडसोना केदीस तुजे वयली वाड बापा थंय व्हरून पावची तूं सोम्या भरवसो तूं सोम्या भद्राश्रो रक्षक तू दय दिवसो जिन येशूचा जय दिवसो मोरना कित्या तर हांवें भियेवंक जाय कश्टा वावटी कित्याक तोखसोंक जाय तुजे दवरल्यार भरवसो म्हजो सस्नीक जिवीत जोडतलो तूं सोम्या भरवसो तूं सोम्या भद्राश्रो रक्षक तू दय दिवसो जिन येशूचा जय दिवसो जेजूचो आशिर्वाद सोडूंक आमकां समय तयार करया. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक नोव्हेंबराची 24 तारीख मंगळारचो दीस ह्या मिसाच्या बलिदानाची त्या वाचून सांगता. 87th जल्म दिवस आचरिता कार्मिन पेरेरा अत्तावर, सेलिन
डिमेल्लो ताकोडे, मार्श डिसोजा कंकनाडी, जॉन वाज कुर्ला, रिक पावेल मिनेजेस कुलशेखर, विजया डिसोजा वालेन्सिया हांकां तांच्या जल्मदिवसाचे शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन मिसां दितात. जेसिंता मिनेजेस कुवेट, विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, फ्रांसीस डिसोजा वापी, मारिया पिकार्डो कल्याणपूर, फ्रांसीस डिसोजा, सेलिन डिमेल्लो ताकोडे, विक्टर जेसिंता कुलशेखर, लेस्ली लोबो आनी कुटुंब पुत्तूर, मरीशा मोनीस कंकनाडी, जया दामस्कट्टे, aaron आनी जानसी डिकुन्ना बजपे, एस्ली पिंटो कुवेट, इग्नेशियस लोबो कुवेट, सेवरिन डिसोजा कुवेट, शांती अरुण फर्नांडीस बहरीन. आपल्या त्या वसत मीस दिता. जॉयन सांगतीस किरण. मरणाचो दुसऱ्या वर्साचो वार्षिक दीस दिमित्रिया रोझारियो कांदिवली मुंबई. महिन्याचो मरणाचो उडास अँटनी पिंटो नाला सोपारा. महिन्याचो मरणाचो उडास वलेरियन जोसेफ डिसोजा. आनी सरलेल्यांक इतर मिसां पुलगत आत्म्या बसत शांती नोरोना आनी कुटुंब कुवेट. देवादीन लिल्ली कास्तेलिनो कापू. पुलगत आत्म्या बसत मिसिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन रॉनी डिसोजा बोंदेल. देवादीन नतालिया गोम्स सागर. कुटुंबा सरलेल्या सर मलगड्यां बसत मीस दिता. झीटा सल्डाना मुक्का. देवादीन इंद्रू सेरा आनी विलियम सेरा. देवादीन रोझारियो डिसोजा आनी मॅगदलीन डिसोजा. देवादीन विल्सन सेरावो आनी मातियास सेरावो. पुलगत आत्म्या बसत मीस दिता. लॅन्सी फर्नांडीस केलराय. कुटुंबा सरलेल्या सर मालकड्या बसत मीस दिता. सेलिन डिमेल्लो ताकोडे. मनीसा गेल्या कुटुंबा सरलेल्या सर मालकड्यां बसत मीस दिता. फिलोमिना डेसा ब्रह्मावर. देवादीन रॉकी सिक्वेरा मुंबई. देवादीन बनिफेस सिक्वेरा निरोडे. देवादीन जेकब डिसोजा वामद पदाऊ. कुटुंबा सरलेल्या सर मालकड्यां बसत मीस दिता. फ्लॉरिन डिसोजा बँगलोर. देवादीन डॉमिनिक मतियास दुबय. ह्या त्या सांगता सर आमची त्या सवां आमचे गरजो आमच्या जिविताच्या तत्वार कश्ट संकश्ट या पवित्र विधीचेर दोन हे मेसाचें बलिदान भोव भक्ती पेटोवन भेटोवया. देखून उबे रावया आनी प्रवेश गीत गावया. गीत संको आमच्या दैवी गायना बुकांनी ये 15 पान संको 25 ये 15 पेज नंबर 25. ये मुझे सांगाता बापाच्या घरा बापाच्या घरा बापाच्या घरा. ये मुझे सांगाता बापाच्या घरा थंयसरा सावड संतो सडपय सोसूंक ना बापाच्या घरा बापाच्या घरा बापाच्या घरा. सडपय सोसूंक ना बापाच्या घरा थंयसरा सावड संतो. व्हड जेवण केलां बापाच्या घरा बापाच्या घरा बापाच्या घरा. व्हड जेवण केलां बापाच्या घरा थंयसरा सावड संतो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त ते म्हणजे मोगाळ भावान आणि भयणीनो ह्या सगळ्यांच्या वक्ता ह्या वेदी भोंवती आमी एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र रितीन वांटो घेवच्याक आमी पातकी जावन आसा त्या देखून आमची पातकां देवा मुखार आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर्व देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांवसाक सांगता. मनान चिंतून तनाव उसारून वाट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतली पातक्यां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध. ह्या बसत आमकां बरी सगळ्या देवतांक आनी मुक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेश्ठ प्रार्थना लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता.
सर्पदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आनी आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. Amen. Somiya kakutka, Somiya kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Somiyam kakutka, Somya kakutka. प्रार्थुया. मोगाल बापा, तूं माय पसंद फावो करताय ती आत्मी वखद अदीक आमकां लाभच्याक कतकतीन अत्रेगांनी हे पवित्र तेसो आमी फॉल काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची खालसां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सम्यान तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. Amen. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत हांवें जुवावन पळयलें आनी एक धवें कूप म्हाका दिसलें. त्या कुपार मनशा पुता बरी एकलो बसून आसलो. ताच्या माथ्यार भांगराचो मुकुट आनी हातांत बरी लागता तसली कोयती आसली. तवळ आनी एकलो देवदूत देव मंदिरांतलो भायर सरलो आनी कुपाचेर बसलेल्या व्हडल्या ताळ्यान उलो मारून म्हणालो, तुजी कोयती लाय आनी लुवंक सुरू कर. लुवणेचो वेळ आयला, भुमीचें बेळें पिकलां. अशें कुपाचेर बसून आसलेल्यान भुमीचेर आपली कोयती मारली आनी तिचें बेळें लुवलें. तेदवां सर्गींच्या देव मंदिरांतलो आनी एकलो देवदूत भायर आयलो. ताचे लागीं बरी लागता तसली एक कोयती आसली. ताचे फटाफट दुंफावेदीच्या उज्याचेर अधिकार आसलेलो आनी एकलो देवदूत भायर आयलो आनी बरी लागता तसली कोयती धरन आसलेल्या लागीं व्हडल्या ताळ्यान म्हणा लागलो, तुजी कोयती लाय आनी भुमी वयल्या दाखवालेचीं दाकां घोसकड एकठांय कर, कित्याक दाखो सगळ्यो पिकल्यात. तेन्ना त्या देवदूतान भुमीचेर आपली कोयती मारली आनी तिच्यो दाखो पुरा कातरून एकठांय केल्यो. अशें एकठांय केल्ल्यो दाखो ताणें देवाच्या क्रोधाच्या व्हडल्या घाण्याक घाल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. सर्वेस्पर एकलोसो राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. प्रितूम ताणें तीर केल्या ती बिलकुल हालची ना. सर्व परजांची न्यायनिती काल तो झडती करतलो. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. सर्ग सगळो आनंद उल्हासो अको संवसार. गरजो दर्यो सागोर आनी तांतलें सर्व. फळ पिका सवें उल्हासो भुंयभाटां. संतोशान हालों दोलों रुखा जडांनी भरलेलें राणां वनां. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. सगळी सृश्टी उल्हासो येता त्या सर्वेस्पराक. वय येता तो प्रितुमेची मनसुबी करच्याक. सगळ्या संवसाराची सतान सोमेस जनांगाची नितीन तो झडती करतलो. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय. मोरा पर्यंत विश्वासी राव म्हणटा सोमी आनी हांव तुका जैताचो मुकोट दितलो. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. चालुका प्रमाणे सुमिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. आवस्वर 20 आनी 1 वळी 5 तावन 11. तेदवां लोकां जम्या मदले थोडे जण देवाळा विशांत उलोवन तें सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुरंगार आयला म्हणटले.
तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातर सयत उर आसना, तसले दीस येतले सक्कडी कोस लावन घालतले. तवळ तांणी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री, ह्यो संगती केदाळो घडटल्यो? त्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हणून घुर्त कसलो? तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, कोणेय तुमकां फसयन अशें सत्राय करा. सबार जण म्हजे नांवी येतले आनी हांवूच तो आनी नेम्यारलेलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले, पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजां आनी खाडखायां विशांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती घड जायच, पूण अंत तक्षण येवचो ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्र राष्ट्रांचेर आनी राज्य राज्याचेर झुजाक देंवतले. थंय हांगा भिरांकोळ भुंयकांपण्यो जातल्यो, दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरांकोळ दृश्य आनी विचित्र खुणा दिश्टी पडटल्यो. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, सोबाय ससनाक बलवाना, पूण सोबायान भरलेलो मनशाचें व्यक्तित्व ससनाक बालता. हर एका मनशाचें सोबायाचेर एक वडणी आसा, सोबायाचेर एक आकर्शण आसा, सोबायाचेर एक आशा आसा. आमकां जाय एक सोबीत गार्डन, आमकां जाय सोबीत घरां, आमकां जाय सोबीत रवलेरां, आमकां जाय सोबीत वाहनां, आमकां जाय सोबीत मुस्तायकी, आमकां जाय सोबीत थोंडां आनी कितें. वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ही सर सोबाय ह्या संवसाराची सोबाय तात्कालीक, टेम्पररी, शाश्वत न्हय. आयच्या वांजणांत आमी आयकलें, थोडे जण जेरुसलेम टेंपल पळोवन, जेरुसलेम देवाल पळोवन ताजें व्हडपण उलयतले. ताचें डेकोरेशन, ताचें पेंटींग, ताचें आर्ट आनी ताची सोबाय. हे आयकलो जेजू तांकां सांगता, तुमी देखता तें टेंपल, तुमी देखता तें देवाल, ह्या बांदपाचो एकच एक फातर उरासो ना, संपूर्ण नाश जातले. वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जेजून सांगून चड तेंप जावना. केवळ 40 वर्सां भितर तें देवल, तें टेंपल नाश जालें. क्रिस्त शका 70 इसवेंत जुदेव आनी रोमा लोकां मदें एक लढाई जाली, झूज जालो. त्या झुजांत ते सोबीत आसले टेंपल, ते सोबीत आसले देवाल कंप्लिटली नाश जाले. आमच्यो संवसाराच्यो सोबाय केवळ तात्कालीक. आमची सोबाय शाश्वत उराय जाय जाल्यार आमचें व्यक्तित्व सोबाय जाय. आमचें जिवन सोबायान भरलेलें व्यक्तित्व जाय जाय. आमचें व्यक्तित्व सोबाय जाय जाल्यार आमचें तें आसा 3 हातेरां. ते जावन आसा मोग, सेवा आनी भोगसाणी. आमच्या जिवनांत, आमच्या जिवितांत ही 3 हातेरां आमचें आसा जाल्यार आमची सोबाय, आमचें व्यक्तित्व ससनाक बालतले. ह्या 3 हातेरां द्वारे आमचें जीवन बांदून हाडया. आमेन. गीत नंबर D2 539. D2 539. आमची दुर्बळी जिणे आणायल्या सर्ती देणे, स्वीकार कर आमची मागणी.
आमची पवित्र काणी हरी एकत्रे काळजांचो उल्हास वो आमच्या मोतीचो भेटयता सोमिया जावन ये काणी आमची दुर्बळी जिणी आनायल्या सर्ती देणी स्वीकार कर आमची मागणी आमची पवित्र काणी म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदा देव बापाक मानताचो जावन म्हणून मागात हे तुमच्या आत्म्यातले बलिदान आपल्या मानाक आणि महिमेक आमच्या आणि अख्ख्या पयसुबेच्या आदाबाक सुरस्फोर म्हणून घे. देव आमच्या प्रितीच्या बापा तुझ्या मनाक बेटमच्याक फरमायलाय ते पवित्रनी मोवालायन म्हणून घे तांचे वरवीं आमी तुझ्या दयाळ काळजांत म्हणून च्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचे बोल दे हे आमी मागता तुज्या पुताचे नांवे आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपुत्र आनी सस्नुच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नित्यसो आमच्या फायद्याचो प्रितेन तुवें मनशांक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय तांचे उदेची देवदूतां आनी सगळो दळबा तुजी तर महिमा वखणटात तांचे संगत तुजे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान ओम सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय जय ओम सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तुवें सगळ्या पवित्रपणाची सण तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन क्रस म्हणून सत्संगीच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. त्या स्पिरीट जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांटले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान सस्नी कराचे हे रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत वरवतले हे म्हज्या उडासा करात. Bavardas good purgatoria. Gesù melo
जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उदास करता आनी हो जिविताचो उणो सडवणची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केले देखून आमी तुका तीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतले आमी सुमेस्तांक पळयत आत्म्यावर एकठांय कर आमी नम्रतायेन मागता. सरेस्परा आख्या प्रेस्तमीचेर विस्तारलेला तुज्या पयसाचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेंद्र बापाक, पिता पावली आमच्या गोली बापाक, सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रेतमोगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगत मेल्यान सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आमकां सुमेस्तांनी दाय कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मये देवाची माय संगाती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळीन तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्संग सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सगळ्या तुजे महिमे गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडंदाची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना तेर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी रास आमकां येवं, तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमची केली आमची तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां थाळ्यान पण दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी. सगळ्यांचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्त येणे बरोवशें आत्रक दिलें आमकां तुज्या उदार काकोतीन सर पत्कांतले सुटय आनी सर आत्कांतली वाटय. कित्याक बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पळयत सभेच्या भोवताचेर दिश्ट घाल. तुजे कशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रोजट करयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांच काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संसाराचे पाप करतात ती शैलेच्या जीवन आपयल्यान ती सुभागी. सुमिया तेमची म्हाका फावना पूण म्हाका भलायकी मेळटली. गीत E19 5 57 50 7. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच तकलो. संसारांत हांव समाधान आशिल्लो
सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय पत्रिकेच्या कुंभाराची मागणी मोगळा जेजू तो बोबय सक्रामेंतांत खरंच हजार समान हांव पात येता हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक अशें येता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीन रिती म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवट जाता जेजू तुजे तावन केदेंच हांवें वेगळ्या सजांक म्हाका सोडी नाका आमीन प्रार्थुया सर्वदा देव आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या कोडी रक्ताच्या संस्कारांतले वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलाय तुजे मोगाचे वेगांतली आनी आमच्या वावंचे एकवटांतली वेगळे सरूंक आमकां केदें सोड नाका हे उपकार आमी तुजे कडेन मागता जेजूचें नांव आमेन कोरोना पिड्या वरवीं केस्तल्या पासत मागया सर पुजदार आनी काकुदार देवा तूं सगल्यांक सर रचनांत तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे चल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा बेगीनच नाक पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक गूण कर सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिड्याक बेगीनच वखद सोडून काडचें जावं सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांत वावरड्यांनी लोकांच्या बरेपणाक जुक्ती मेटा काडची तांचे खातीर करता मागणी आयक क्रिस्तमच्या सेम्या वरवीं आमीन सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येया क्रिस्तान शांती तुमकां धाडटा देवाचे उपकार हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोशाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोशा सोम्या तुजो सांगा सोता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुका सोम्या तुजो आधार मागता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोशाची सोम्या तुका हांव वर्णिता